नमस्कार. प्रायम टीव्हीच्या कोकणी खबरां चित्रांत मायमोगाचो येवकार. हांव संदीप पिळगांवकार. सुरवेक मुखेल खबरो. मये पैरा साळगांवकर कंपनी गांवकारांचे प्रश्न सोडचे सांडून आपली खण चालू करपाक सोदता, पूण पैराकारांचो निश्चय की जो पर्यंत आमच्यो मागण्यो मान्य ना तो पर्यंत मिना खण चालू करपाक दिवचे नात. गोवा कॅन आणि कार्मेल उच्च माध्यमिक शाळा आणि गिरायक कल्याण खात्यान महाविद्यालयाच्या भायर घडोवन हाडली रस्त्या सुरक्षेची जागृताय मोहीम. एक भारत श्रेष्ठ भारत ह्या संकल्पनेच्या आधारित दर वर्षाप्रमाण 2026चो लोक महोत्सव वेशभूषा, खाद्यपदार्थ, संस्कृती परंपरेचे दर्शन घडोवन हाडपी ह्या लोकोत्सवाचे मान्यवरांचे हस्तुकी जाल्ले उक्तावण. आणि आता खबरो विस्तारान. मये पैरा साळगांवकर कंपनी गांवकारांचे प्रश्न सोडचे सांडून आपली खण चालू करपाक सोदता. तारीख पे तारीख दिवन आमकां बेजार आनी युती तोडपाचो प्रयत्न चल्ला. तेन्ना एक निश्चय केला की जो पर्यंत आमच्यो मागण्यो मान्य जायना तो पर्यंत मिना खण चालू करपाक दिवचे ना असो इशारो गांवच्या लोकांनी दिला. फाटल्या वर्सा ऑक्टोबर सावन आमी आपल्यो मागण्यो खण कंपनी मुखार मांडटात, पूण गांवच्या लोकां कडेन सातत्यान दुर्लक्ष जाला. इतलेंच न्हय तर आतां खण कंपनी जबरदस्तीन खनिज येरादारी सुरू करपाची तयारी करता असो आरोपूय तांणी केला. आपलो शांती आनी कायदेशीर निषेध खंयच्याच प्रकारान खंडीत जावचो न्हय ह्या खातीर पुलिसांक निवेदन सादर करपाक आयल्यात अशें पंच मेंबर विजय पोळे हांणी सांगलें. नमस्कार. जी साळगांव कंपनी शिपिंग कंपनी आसा जी आमी 2 दीस जाले तेंचे 5 पॉयंट दिल्ले. आतां फाटल्या चालूच आसा आमच्या मिडियाक येत आसा. कित्याक लागून आयज आमी पुलीस स्टेशनान येयल्या की एक कंप्लेंट न्हू फक्त इंटिमेट करूंक येयल्या सांगपाक की आमकां आयज लॅटर कंपनीन दिता म्हणलें. आयजूच ना 2 दीस जाले आमी आतां आडयता आनी कंपनीक पडले जो संदीप नायक मॅनेजर आसा ताका तो फकाणां गेले म्हणजे गांवची फकाणां गेले जाता. तेन्ना आतां आमकां ताका आमी फोन केलो की आमकां मिटींग केन्ना दिता. तर आमी ताका सांगलें मिटींग आमकां दिता जाल्यार आमचें एक तुमकां आयकचें पडटलें. जशी 2 दिसांची कंपनी आसा जे पर्यंत आमचें मान्य जे आमचे जे क्वेश्चनां आपण दिल्या पळय दिल्या ते आमकां आमचें जावंक जाय ते तेन्नाच तूं तेन्ना कंपनी तुमी चालू करा. आमचें मान्य जालें म्हणटकूच तुमी चालू करपाक अधिकार ना आसा तुमकां. पण तेंच्यांनी आमकां सांजचे मेरेन येता म्हणून सांगलें काय सांगूच ना. कित्याक आमकां पणजे आपयताले पण आमी ताका सांगलें पणजे आमी येता जे पर्यंत आमचें मान्य जायना ते पर्यंत कंपनी चालू करूं. जशें मिटींग जाली की सॉल्व जाली की कंपनी चालू कर. आमकां कंपनी बंद करपाची ना. कंपनी आमकां सपोर्ट कर. कारण आतां कितले दीस जाले 7-8 दीस जाले कंप्लेंट ते मामलेदाराक मानिना, कलेक्टराक मानिना, आमदाराक मानिना आनी सीएमाकूय मानिना. कारण तांकां कंपनी साळगांव कंपनी आतां जाला कितें आतांच मेसेज आमकां गावली की वयर मिटींग जाली एक एसोसिएशनांनी हेंच्या भितून आनी तितून अशी एसोसिएशनान अशी कंपनी मिटींग जाली की फाल्यां ते खंय बाय फोर्सली करचे. म्हणजे आमी येतलो गांव आतां भायर रावला आमी आमच्या हक्का लागून झगडा. आमी कोणाच्या हेका लागून झगडा आमच्या हक्कानी कंप्लेंट दिवपाक कारण कितें कंप्लेंट म्हणजे हे करून येयल्ली आसा फक्त सांगपाक लागून. फाल्यां कितें वायट बरें जालें गांवाचें जाल्यार जबाबदार आमी ना. आनी कोण आमचे कडेन येवन तर म्हणजे लॉ एंड ऑर्डर आमी सद्या थंडपणान सगळे गोश्टी आहा त्यो करीत येयल्ली आसा. फाल्यां कंप्लेंट आमचेर जाली जाल्यार आमचेर कंप्लेंट जबाबदार आमी ना. ताका लागून आमी पुलीस स्टेशनान कंप्लेंट दिवंक. ताणें फुडें आरोप केला की कंपनीचे व्यवस्थापक संदीप नायक जो कंपनीचे प्रतिनिधित्व करता त्या कंपनीच्या मालकाक गांवांतल्या लोकांची मागणी पावोवपाक अपेसयला. त्या खातीर गांवच्या लोकांनी कंपनीच्या मालकांनीच ताचे कडेन थेट उलोवणी करची नाजाल्यार थळावा आमदार आणि मुखेलमंत्र्यान लक्ष घालचे अशी मागणी केली. कारण संदीप नायक हा तो जो डायरेक्टर वयल्यान विथ मॅनेजर हा तो फेल. तो जे कडेन कॅपेबल ना म्हणजे कंपनीक म्हणजे सॉल्व करपाक क्वेश्चन दियात. आमी व्हडले डिमांड मारूंक ट्रक आनी एम्प्लॉयमेंटाची जी एम्प्लॉयमेंट आहा ती पॉलिसी कशी आहा इतलीच मागल्या. हेका लागून परत सांगता हांव की कंपनी सद्या गांवच्या गांवां भितर पेडयता तांकां सॉल्व जाल्लें ना. कारण तांकां कित्याक कॉन्ट्रॅक्टाचेर मायन चलोवंक ती आमी पयलीं पासून सांगून दिलें आयजून सांगता. कॉन्ट्रॅक्टाचेर 50 वर्सां मायन चलयता जाल्यार विचार करूंक जाय. कारण खंयचो भुरगो कामाक लागलो तो स्टार्टींग पासून तर कॉन्ट्रॅक्टाचेर लागून तो निमाण्या मेरेन कॉन्ट्रॅक्ट दिता तो केन्नाच लायफान फुडें सरता. तेन्ना आमकां ती पॉलिसी नाका म्हणून आमी सीएमा कडेन मागता, आमदारा कडेन मागता, मामलेदार कलेक्टराक मागता की हेजेर एक तर एक स्टे लावचो. कारण ते तर आमचें आयकना. गांवांक आमकां तर गांवची आमची आयकना जाल्यार आमकां कित्याक जाय कंपनी गरज ना. आमी 12 वर्सां वनवास काडला तेन्ना परत सांगतात जी पॉलिसी आहा तेंच्यांनी हाडूनी तेन्नाच ते चालू. आनी मिटींग आमची जाल्या उपरांत कंपनी चालू करून दितले आमी.
गोवा कॅन आणि कार्मेल उच्च माध्यमिक शाळा तसेच नुवे क्लब आणि गिरायक कल्याण खात्यान महाविद्यालयाच्या प्रवेशद्वारा भायर रस्त्याच्या सुरक्षेची जागृताय मोहीम हातात घेतल्या. सो आमी आमच्या दिसपट्ट्या हितून भितर जायते ट्रॅफिक वायलेशन्स आमी नोटीस करता आणि आमी आमचे कडच्यान आमी सुरवात करपाक जाय की आमी ट्रॅफिक रूल्स फॉलो करतले आणि जे एक्सिडंट जाता ते अवॉइड करपाक आमी आदार करतले. कार्मेल कॉलेज आणि गोवा कॅन आणि जो हांगा जो कार्मेल हायर सेकंडरी आणि जो हांगा एक कॅम्प ऑर्गनायज केलो जेतूंतल्यान भुरग्यांक अवेरनेस करून जी भुरग्यांक जे ज्ञान मेळटलें तें तांच्या घरच्या मेरेन फ्रेंडांक किंवा नेबर्स आणि बरमकप्याक सांगून तेजो रोड सेफ्टीचो किंवा जे आपली जतनाय घेवपाक जाय तेजो प्रसार मोठ्या प्रमाणात करतले अशें हांव आशा बाळगितां. जायत्या जाणांक रोड सेफ्टीचे रुल्स खबर ना ते आमी जाणून घेवपाक जाय. खुबशा फावट जे अंडर कन्स्ट्रक्शन चलता त्या जाग्यार सायनबोर्ड्स किंवा सेफ्टी मेजर्स जे घेतले वतना जेणे करून एक्सिडंट जावपाचें प्रमाण वाडटा आणि गोवा कॅन आणि जाळवणदारांनी आमच्या त्या नजरेक काडून दिला. वी वील ब्रॉट इट द नोटीस ऑफ द रायट फोरम दॅट इज द डिस्ट्रिक्ट रोड सेफ्टी कमिटी and ensure that henceforth all the measures will be taken care of. Thank you for inviting me for this program. ह्या वेळार स्कुलाच्या भुरग्यांनी ह्या रस्त्याक लागून येयल्ले आडमेळी सांगले. ऐकात. The local buses, they don't maintain their buses. Secondly, they overcrowd the bus even there is a limit, and they keep the door open. And secondly, the streets, there are no cameras over there. The night is so unsafe over here. They're not even like putting cameras and everything. Underage driving. They don't even wait. Not built proper, and they don't wait for the people to cross the road properly. They just go. Zebra crossing. Yeah. There's no zebra crossing. And some electric bikes, they don't even have helmets. When they No license. No because there's license. Less speed. I'm having an ISI helmet thing. So from my side, I think those helmets should not be sold in any of the showroom or any shop, because this ISI mark only we may know. Some men, they may have idea about this, but the shopkeepers should know that they can't sell this ISI mark without ISI mark helmet. So from my side, it should be stopped by selling all those helmets, fake helmets. At night in our locality in Nuve, every day there is one person who comes with a bullet, and the sound of the silencer is so loud and it disturbs. Every night he comes. They think it's a trend of putting that exhaust of like fata fata fata, but it's really wrong and annoying, creating noise pollution one side. They don't have any safety while coming to school, and some drive under age. Fish market, but people are still sitting on the road and selling fish. No one sits inside. The trucks move anyhow. People don't even stop. They just cross. Even when the vehicle is on, they jump on the ongoing vehicles, the trucks, and they remove the ice and everything over there only. And sometimes the trays are fallen in the middle of the And then it road. pollutes the area over there. And they don't. Every day there is a rush. Today morning also there were 2 pickups. They go so slow and they park anywhere in the middle, on both the sides of the road they park. So there is no place for the ongoing vehicle to pass. रोलंड मार्टिन हाणें सांगलें की ह्या रस्त्याकडे पळोवन शॉक जालो की आमी रस्ते सुरक्षा जागृताय करतात, पूण आमीच नेम पाळिना जाल्यार भुरग्यांक कितें सांगतले. स्कूल समोर एक सायन बोर्ड ना, झेब्रा क्रॉसिंग ना, बरें रस्त्याचें काम चलता पूण कॉन्ट्रॅक्टरान तरी बोर्ड लावपाक जाय काम चलता म्हणून, तें ना. हें आमी नजरेक हाडून दितले. आमची बसका आसा, ह्या बसकेत हाचेर चर्चा जातली अशें गोवा कॅनाचो रोलंड मार्टिनान सांगलें. We had road safety awareness action outside the Carmel College Gate with the Consumer Welfare Club of the Carmel High Secondary. And we were shocked to see the scenario here, because we have been coming to this place so many times that there is no signage. Right outside the gate here, there is no zebra crossing, there is no candies also. See, I can understand that work was going on and all that, but I also found out that no board of the contractor, whoever is doing the work, this is work done with taxpayers' money, okay, sanctioned amount. So there has to be boards saying so and so is the contract,
work order given by PWD or National Highway, whoever it is, PWD division, and date of commencement, date of completion, and emergency number. This is very important because what is happening today, as you know, Supreme Court orders have come in now that under Section 198A of the amended Motor Vehicle Act, action will have to be taken against the contractor, consultant who are involved in this project. Because what is the Supreme Court has noted that many times these accidents are taking place, and the persons responsible for this situation, they are not brought on record. So we have just taken up this matter with Additional Collector 1 to Mr. Ramesh Gaonkar today, and we have brought it to his attention. The matter will be discussed also in the District Road Safety Committee meeting, which will be happening on 23rd in the afternoon. So why this is important? Because see, this is a very important institution. There is the Carmel High Secondary, Carmel College, and people, the students have to cross. When they cross, if the painting is not done, what happens for the vehicles which are coming, let's say from Karwar towards the Panjim, or Panjim towards, particularly the tourists, because this is a time lots of tourists are moving on the road. This gives now somebody may say it's an internal road. Question of internal, external, bypass and all does not arise. This is very, very important, and I can understand that these thermoplast painting contracts are given through tenders, no doubt. But you have what we call emergency painting, that is using a stencil. You use a stencil, you paint the zebra crossing for a limited time. Okay? Then you do the full painting. We have no question about that. Similarly, they have to put what we call emergency signages, which are displayable. Then you put the ones which are permanently fixed. So all these instructions are given in the tender and contract. So we are a bit shocked today to see that, and I had seen also that what the media has already highlighted this matter, and we saw it today in our own eyes. So we will definitely take this up on an urgent footing. And today's action also, students have seen, and they also have raised it, that this road, what happens if you don't put the proper signages, people who are riding on the road, they do not get the right message, and therefore today suddenly people are turning. We also, when we came today, there is no board to say where you have to take the right turn and come this side. So you have to go forward and turn. Correct, no problem. But there should be proper signages. एक भारत श्रेष्ठ भारत ह्या संकल्पनेच्या आधारित दर वर्साप्रमाण 2026चो लोक महोत्सव गोयच्या तसेच देशातल्या संस्कृतीची देवाणघेवाण करपाच्या उद्देशान तसेच विविध भाषा, वेशभूषा, खाद्यपदार्थ, संस्कृती परंपरेचे दर्शन घडून हाडपी ह्या लोक उत्सवाच्या मान्यवरांच्या हस्तुके उक्तावण जाले. उक्तावण सोहळ्याक संस्कृती खात्याचे मंत्री रमेश तवडकरान सांगले की ह्या उत्सवा खातीर देशातले विविध भाषा, वेशभूषा, संस्कृतीची परंपरा एकठांय येयल्ल्या कारणान ओळख जाता. तशेंच गोंयची संस्कृती जगभर पसरतली. नमस्कार आणि उपकार, हांव गौतमी आणि तुम्ही पळयता प्रायम टीव्ही. आज आमी आसा लोकोत्सव 2026 हांगासर, आणि आमच्या बरोबर आसा जंबू होसमनी, जे पंचामृता, जो रायस, जे जॅगरी, जे ऑयल आमी खाता ताचे ओनर. सो आमी जाणून घेवया की पंचामृता तयार करपाच्या फाटल्यान ते एक्चुअली स्टोरी कितें आशिल्ली ती. वेलकम सर. सर, अभी पंचामृत आपका इतना बड़ा ब्रांड है, तो आपको मतलब इंस्पिरेशन कहाँ से मिली ये ब्रांड शुरू करने को? ये पंचामृत का इंस्पिरेशन मेरे को मिला है कि मार्केट में पब्लिक को एक अच्छा प्रोडक्ट देना है, जो हम लोग रोज घर में यूज करते हैं. हम लोग क्या एक्सपेक्ट करते हैं, वही एक्सपेक्टेशन को इंस्पिरेशन रख के हमने ये ब्रांड ऐसा एस्टेब्लिश किया है. तो हमारा एक्सपेक्टेशन जो भी है वही लोगों का एक्सपेक्टेशन रहेगा, तो उसको कैसे फुलफिल करना है, उनका मेरा नीड क्या रहेगा वही पब्लिक का नीड रहेगा. वही सोच से हमने ब्रांड को ऐसा एस्टेब्लिश किया है. कंसिस्टेंटली सेम क्वालिटी देना है लोगों को. और 3 साल पहले से हम लोग फोर्टिफिकेशन कर रहे हैं. पैन इंडिया में सिर्फ अपना फर्म करता है फोर्टिफिकेशन विथ 9 एडेड विटामिन एंड मिनरल्स. वो भी एक ही रीजन है कि गिविंग बैक टू द सोसाइटी. हम लोग इतना सब बिजनेस करते हैं, सब करते हैं, सोसाइटी को क्या दे रहे हैं करके. तो इसके लिए रेगुलर राइस के साथ 9 तरह के विटामिन एंड मिनरल सब ऐड करके देते हैं. वही हमारा मोटिव है. पंचामृता, ये नाम मतलब कहाँ से आइडिया है नाम रखने को? पंचामृता जो हमारा मेन पंच ये है, पानी, जमीन, हवा, उन सब के इसमें से हमने ये निकाला है, जो एवरीडे एसेंशियल है, वो हिसाब से हमने निकाला है पंचामृता. पैरामयेच्या गावच्या लोकांनी तेंच्यो मागण्यो मान्यताय न दिल्ल्या कारणान
साळगांवकर खण कंपनीचें काम बंद केलां आनी त्या खातीर साळगांवकर कंपनीन पैरा हांगाच्या खोर्जुवे मये शिरगांव हांगाच्या ट्रकांक थांबयल्यात. हाचेर ट्रक धन्यांनी बेगोबेग काम सुरू करपाची मागणी केल्या. जेन्ना मायनी परत चालू जाल्यो, गेल्या वर्सा शिरगांवची जात्रा जावन आमकां एक 3 दीस काम मेळ्ळें. अंदू नोव्हेंबर 5 तारीख पर्यंत पावस पडोन काम आमकां जेम तेम कितें पळय तें हांगा कंपनीन मेळना. आमचें जालां कितें, 12 वर्सां आमी वनवास काडून जे आमी आसले फोंडान ते वयर सोडून आहा थंय आतां बायन. कारण ही कंपनी आहा पळय ती कालच्यान आमचें काम बंद आसा आनी ह्या मायनीर पैरा गांवचे, खोर्जुवेचे, शिरगांव आनी मया हांगासरले ट्रककार हांगा पोट भरता. सांगपाचें म्हटल्यार प्रत्येक जाणांक एक हें आसता, आपले कितें तरी मागण्यो मागच्यो. थोडे लोकल आसा हांगासरले गांवचे, तेंचे कितें तरी मागण्यो आसल्यो की कितें तरी तेंचें आसलें. तितूनसून त्याचा एक मॅसेज आमी अशी आयकली की गांव आमचो आनी सरावंडींग आसा पळय ते तेजो फायदो घेता. आतां सरावंडींग म्हणजे कोण, सरावंडींग येयले शिरगांव जे मोस्ट म्हणजे तांकां इफेक्टेड आहा. दुसरे आहा आमचे खोर्जुवेकार, परत आसा मयेकार. पैरा गांव आसा पळय न्हू, त्या गांवा बद्दल आमकां अभिमान आसा. तो गांव केन्ना उद्ध्वस्त जावच्यो न्हू. आनी जे कोण हेजिटेशन करता तेंच्या बद्दल आमकां कांयच वायट पडना. ते आमचेच, तेंच्यो मागण्यो आसा. पूण ते एक तांचो भुरगो उलयलो की सरावंडींग कोणाक कांय लागना. ह्या पैरा गांवा बद्दल आमकां अभिमान आसा. हेजो कारण पैरान जर चौगुले कंपनीची प्रॉपर्टी सोडली जाल्यार 70% प्रॉपर्टी ही मालकी हक्क खोर्जुवेकारां कडेन आसा. म्हाजे कडेन आसा, आमच्या आज्या कडेन आसा, सोनू पणजीकार. 70%. आनी आमी ते बेश्टे उलयना जाल्यार कंपनी सर्वे करचो. आसा गाय ना, जे कित्याक गांवांक लागून पळय ते उदीक मारता त्यो प्रॉपर्टी आमच्यो इफेक्ट जाता. ते सगळें आसा पळय तें आमच्या हितून वयता. आमकां खंय तरी अशी बातमी मेळ्ळी की ना तांकां कांय लागना, तेंचें कांय घेवं नाकात तुमी. आमी कलेक्टराक, मामलेदाराक एक आमची तांकां विनवणी, कंपनीकूय, दर कोणा वांगडा कायदो करतात तुमी जाल्यार तो सगळ्यां वांगडा सारको करचो. ट्रक मालकांनी सांगलें की आमकां कंपनीचो इफेक्ट जाला. शिरगांव, खोर्जुवे, मये ह्या वाठारांतले ट्रक चलतात. आमची शेतां गेल्यात आनी ट्रक बंद जाल्ल्या कारणान कामगारांचे पगार कशे दितले हाचो विचार आमच्या पैराकारांनी करचो अशें मागलां. ह्यो ज्यो फॅसिलिटी बाकीच्यांक गावता तश्यो आमकां खोर्जेकारांक गावच्यो. फॉर एग्जाम्पल आतां JTBT आहा, आमची शेतां आमकांय दुल्ल खाता, आमी तो आवाज आयकता, आमकांय जीप जाता. पूण सोड, पूण सगळ्यांकूच तशें गावचें. फाल्यां जर कोणी म्हटलें सरावंडींग काय ना, हें सारकें न्हू. कित्याक आमकां तेजो इफेक्ट जाता. फॉर एग्जाम्पल दूल, आवाज आमी इतलीं वर्सां आतां भुरगेपणान साकून आयकता आवाज. पूण आमच्यान जाता आमी केलें ती आमकां लागना अशें म्हणप न्हू. आमी कोणाक डिफेंड करना जावं कोणाक वायट म्हणना. सगळ्यांक फॅसिलिटी गावची. कोणाक कितें फॅसिलिटी करता तेजेर आमी अगेन्स्ट ना. पूण आमकांय भितर काही गोश्टी आहा त्यो तेणी इन्क्लूड करूंक जाय कंपनीन. अरावंड ट्रक एक 90 आसा. 90. सरकारान पेपरार येयलें की मायनी चालू जाल्यो म्हणून. सरकाराचे येयलें की ह्या ब्लॉकान 3 मायनी आसल्यो चालू जाल्यो. आतां प्रत्यक्षान ही मायन बंद आसा. तर आमी आसा ट्रककार, हेंकां आमकां कंपनी आमकां एकट्याक 30 हजार म्हयन्याक ड्रायव्हराक पेमेंट दिवचो पडटा. आतां आमची मायन बंद आसा जाल्यार आमकां आतां दितले कोण? गव्हर्मेंट दितले. गव्हर्मेंट सांगता मायनी चालू जाल्यो, सरकार दितले पयशे. आतां आमकां कंपनी दितली. आनी सांगपाचें म्हटल्यार आमचें पळय असोसिएशन आसा, ट्रक असोसिएशन. पयलें आसलें तें चौगुले, आतां जालें साळगांवकर. तेन्ना ते ट्रक असोसिएशन आहा पळय ते इतले कॉपरेटीव, तेंच्यांनी पयलेंच सांगलेलें कंपनीक की तुमचे कितें लोकल इश्यू आसा ते तुमी सॉर्ट आवट करा, आमकां बेश्ट्या त्रासान फोंडान घालूं नाकात. हे कंपनी असोसिएशन तांकां पयलीं शिटकावणी दिल्ली आसा. तेन्ना आमी कंपनी कडेन मागता तुमी काम कशें तें बेगीन चालू करचें, जेणे करून आमकां त्रास जावंक उपकार ना. कोणीवाडो पर्रा बार्देस हांगा इस्टर्न मान्युअल फर्नांडीस हांच्या घराक उजो लागून सामानाचो गोबर जाला. घरांत एकटोच रावपी आशिल्ल्यान कोणाक कांय जालें ना. उजो कसो लागलो तेची चवकशी जातली, लुकसाणाचो अंदाज ना. अधिकाऱ्यान सांगलें की रस्तो अशीर आशिल्ल्यान फावो त्या वेळार येवपाक कळाव जालो. तरी कशे बशे वाट काडून आमी तो उजो पालोवपाक यश मेळयलें. सामान, बेडां आनी स्क्रॅप आसले. तशेंच हो उजो शॉर्ट सर्किटाक लागून जाला आसूंये अशें उजो पालोवपी दळाच्या अधिकाऱ्यान सांगलें.
स्टार्ट केलें फायर फायटींग. आमी कंट्रोल केलो, फायर उजो कंट्रोल केलो. मागीर परतून हांव गेलो गाडये कडेन, आमच्या व्हडली गाडये कडेन, आनी थंयच्यान ड्रायव्हराक घेवन हांव फाटी फुडें करून ती गाडी एका लोकलाक एडवायस घेवन तेजो आमी ती गाडी फुडें हाडल्या उपरांत फूल गाडी आमची पॉयंटार पावली. मागीर आमी तो कंप्लीट क्लियर उजो पालोवपाक यश मेळयलें. फूल घर जालें म्हणजे तरी आमी ते वाचूंक पावता आसले तर गाडी आमची मातशी बेगीन पावली जाल्यार फुडें. गाडी पावूंक ना कारण रोडा खातीर, रोड नॅरो आसल्या कारणान गाडी पावली ना. उजो कित्याक खातीर? उजोचें कारण एक्झॅक्ट आमकां कळोंक ना, पूण तेजे एज पर ओनर म्हणटा तो आपूण थंय रावता एकटोच आसलो. ते घरान जर पयशे जाल्यार ते म्हाका स्क्रॅप कशें दिसता. आनी तुमी पयलें आसतलें भितर सगळे पोतये आहा आनी कितें घाण सगळी आहा, वास मारता. सो उजो कसो लागलो हें आमी सांगूंक शकना, पूण डावट मारता शॉर्ट सर्कीट आसूंक शकता. लॉस तेजी आनी तेजें आजून कांय सांगना. तो एस्टिमेट विचारलें ताका ते कितें आसलें भितर, कितें बॅडी बी आसलें दिसता आमकां, बॅडी आसलें, एंटीक सामान तेजें कितें कितें आसलें. चड पयलींचें घर तें ओल्ड घर. एंड्रू फेर्नांडीस म्हणून मॅन्यूज कितें नांव तेचें, विस्टन मॅन्युअल फेर्नांडीस म्हणून तेचें नांव. एकटोच रावता थिंगा, खूब ओल्ड घर. नमोशी जंक्शन गिरी हांगा आमदार श्री केदार नायक हांच्या हस्तुके ट्राफिक सिग्नलाचें उक्तावण जालें. ह्या उक्तावण सोहळ्याक सुकूरचे जिल्हा पंचायत मेंबर अमित अस्नोडकार, गिरीचे सरपंच तशेंच अनिकेत नायक आनी थळावे हजर आशिल्ले. आयज हे ट्राफिक सिग्नल इन्स्टॉल हांगा करपाक परमिशन दिल्या बद्दल आय थँक टू दी MLA ऑफ दी कॉन्स्टिट्युएन्सी श्री केदार नायक, तशेंच सरपंच शुभम नायक आनी बाकीचे सगळे पंच मेंबर्स एंड ऑल दी कॉन्स्टिट्युएन्सी मेंबर्स. आय रिक्वेस्ट एवरीवन टू फॉलो दी ट्राफिक रुल्स एंड सिग्नल्स एंड थँक यू फॉर द ऑपॉर्च्युनिटी. सरपंचान सांगलें की खुबशे एक्सिडेंट ह्या रोडार जाताले, तशेंच हांगा स्कूल आशिल्ल्या कारणान लोकांक भिरांत आसली. त्या खातीर ह्या ट्राफिक सिग्नलाचो उपेग जातलो आनी ट्राफिकाचेर कंट्रोल उरतलो म्हणून CRZच्या माध्यमांतल्यान हे ट्रॅफिक सिग्नल मेळयला. आमदारान सांगलें हे पंचायतीन बरें पावल घेतलां, ताका लागून तांकां परबी दिता. दुसरें, हेल्मेट घालप आनी सगळ्या नियमांक पाळो दिवचो आनी एक्सिडेंट जाता तितले कमी जावचे असोय उलो मारलो. आयज आमी जमल्या सिग्नल ट्रॅफिक सिग्नलाचें इनॉग्रेशनाक आनी हे सिग्नल आमचे अनिकेत बाबान आमकां थ्रू CSR एक्टिविटी हांगा हे केल्लें आसा. सो द मोटीव ऑफ दीस इज टू ईज द ट्रॅफिक. हे बेनिफीट जातले आमची नामोशेगिरी जी शाळा आसा तेंच्या भुरग्यांक, पणजेसून म्हापशा वयता त्या लोकांक, म्हापशेसून पणजे वयता त्या लोकांक, तशेंच मेन हायवे टू कालंगूट वयता त्या लोकांक. आनी बेजिकली ट्रॅफिक कंट्रोल करपाक आनी एक्सिडंट जे गोंयान रायजार आसा ते कंट्रोल करपाक हे आमी एक इनिशिएटीव घेतलेलो आसा. हांव आनीक आमी जे एसेंब्लीन हें जाला की डबल पिलेन रायडरांनी हेल्मेट घालपाचें, हे लोकांनी सिरियस घेवंक जाय. कित्याक जे लास्ट इयरचे जे रिपोर्ट आसा तेचेर दाखयता की 35 लोक पिलेन रायडर लास्ट इयर मेल्ले आसा. सो लोकांनी हेल्मेट हे आपले सेफ्टीक घालपाचें आनी एक बर्डन कशें लोकांनी समजूंक जायना, हेजे आपले स्वताचे हेल्थाक आनी बेनिफिटाक लागून तशें हितून घेवपाचें लोकांनी. म्हाका दिसता सामकें गरजेचें. नामोशी जंक्शन आमी जें म्हणटा, नामोशी जंक्शन हांगा ट्रॅफिक भरपूर म्हणजे हायवे जी आसा ही पॅरलली वचल्या कारणान म्हणजे इंटरनली जेन्ना कलांगूट वचूं आमच्या सालिगांव गिरी गांवांत जाल्यार हो मेन रोड लागता आमकां. आनी ह्या नामोशी जंक्शनाचेर स्कूल आसा, हेज्या कारणान सेफ्टी सामकी इम्पॉर्टंट. ताका लागून म्हाका दिसता एक बरें स्टेप, प्रोएक्टीव स्टेप आमच्या गिरी पंचायतीन घेतलेलें आसा. आनी हांव थँक्यू म्हणटा आमच्या अनिकेत नायक, तेंच्यांनी CSR एक्टिविटीच्या थ्रू आमकां हे स्पॉन्सर केलां म्हणून. इम्पॉर्टंट ट्रॅफिक सिग्नल, कित्याक कितें जातालें हांगा पुलीस जर ना जाल्यार हांगा म्हणजे अनगायडेड म्हणजे कोण आसना ट्रॅफिक कंट्रोल करपाक लागून. ताका लागून खंयच्यान खंयच्यो गाडयो वतात ह्यो कळनाशिल्ल्यो. सो एक बरें स्टेप घेवन हेजो फायदो जो आसा आमच्या गिरी गांवच्या लोकांकूय जातलो, हांगा स्कूल जें आसा जंक्शनाचेर त्या स्कुलाकूय जातलो आनी हे सायडीन जे व्हेहिक्युलर ट्रॅफिक वता तांकां हेजो सगळो फायदो जातलो. आतां हे सगळें आमी घालता, पूण हे म्हाका दिसता ओबे करपाक सगळ्याकून इम्पॉर्टंट. शुभमान सांगला तशें हेल्मेट सुद्दां जें आसा, हेल्मेट म्हाका दिसता सामकें गरजेचें. कोण रायडर आसा तो घालताच, पूण आतां नवो रूल जो येता पिलियन रायडर तेंच्यांनी हेल्मेट घालपाक जाय. म्हाका सांग हेंय गरजेचें. तुमी जर एक्सिडेंटल केसीस खंयच्यो पळोवंक गेल्यो जाल्यार 90% एक्सिडेंटल केसीन हेड इंजरी जावन त्या मनशाची कितें ती म्हणजे डेथ जाता चडशा फावटी.
सो म्हाका दिसता हेड इंजरी जावची न्ही, हेका लागून रायडर आनी पिलियन रायडर कोण आसा त्या दोगांयनी हेल्मेट घालपाची गरज आसा. एक आमकां म्हणजे खबर आसपाक जाय की जे रूल येता हे सगळे आमकां म्हणजे सरकाराच्या लागून न्ही पूण लोकांच्या भलायकेक लागून. ताका लागून म्हाका दिसता सगळ्यांनी उबे करपाची गरज आसा आनी हेल्मेट सामकी गरजेची गजाल. कित्याक जेन्ना नवे नवे भुरगे आमी म्हणटा तेंचे रगत गरम आसता म्हणून तेन्ना तांकां कळत ना कळत ती स्पीड भरपूर तेंची आसता. सो ताका लागून इम्पॉर्टंटली म्हाका दिसता पॅरंट्सांनी आमी फुडें सरून आमचे जे भुरगे आमचे बायकी चलयता, टू व्हिलर चलयता तांकां सामके जे कोण रायडर आसा आनी पिलियन रायडर ताका सामके कंपल्सरिली हेल्मेट घालपाची गरज आसा. तशेंच आयज सांगलां तशें जे आमकां ट्रॅफीक सिग्नल आयज हांगा मेळ्ळा ते ट्रॅफीक सिग्नलाक लागून हांव देव बरें करूं म्हणटा अनिकेताक. पेडणे नगरपालिकेत नवी अध्यक्षा श्रीमती तृप्ती आनंद सावळ देसाय बिनविरोध वेंचून आयली. ह्या वेळार डेप्युटी कलेक्टर शिवप्रसाद नायक, सीओ श्री गोलतेकर हांच्या वांगडा वेंचणूक अधिकारी आनी नगरसेवक तशेंच पेडणेचे आमदार हजर आशिल्ले. आमदारान सांगले, आमी थारायिल्ल्या प्रमाण सगळ्यांनी ह्या खुर्चेचो आस्वाद घेवचो आनी बरे तरेन लोकांच्या आपल्या वार्डांनी कामां जावची हो हेत धरून सुरवात केल्ली. त्या प्रमाण सगळ्यांनी मानून घेतले म्हणून सगळ्यांचे आभार मानले आणि नव्या अध्यक्षाक परबी भेटयली. नमस्कार. आयज आमचे म्युनिसिपालिटीचे आयज इलेक्शन आहले ते आयज इलेक्शनाक आमचे तृप्ती सावळ ते आयज आमचे बिनविरुद्ध आयज चेअरपर्सन जाल्ले आसा आनी हांव सगळ्यांक जे आमचे गेट टुगेदर आसात ती सगळे जाण तांकां हांव एप्रिशिएट करता. जे टायमार हांवें तांकां सांगलेले जे टायमार तुमी सगळे जाण चेअरपर्सन सगळ्यांक जावपाक दिवपाचें ताका लागून तेंच्यांनी म्हाजो ज्या उतराचो मान दवरल्या बद्दल हांव तांकां थँक्स म्हणटा. जे आयज तेंच्यांनी आपल्या घरांनी काम करून दाखयल्लें आसा ते अशेंच आतां 2 म्हयने जावन आतां रोखडेच इलेक्शनूय आसतलें त्या टायमार तुमी अशेंच बरें काम करचें. ते आयज तुमी काम करून दाखयल्लें आसा म्युनिसिपालिटीक आनी तशेंच फुडेंय बी काम करचें. तशेंच लोकां मदें वचून तुमी लोकांचे कितें अपेक्षा आहा ती तुमी जाणून घेवची आनी आतां थोडे दीस उरले ते हितून तुमी काम करून फुडें तुमचो विचार करून परत तुमी निवडून येवची. म्हाजो सपोर्ट तुमकां सदांच आसतलो आनी अशीच तुमी स्ट्रॉंग रावन फुडेंय बी अशीच म्युनिसिपालिटी तुमच्या हितूनच जावची. इतलेंच सांगल्यार म्हाजी 2 उतरां सोंपयता. थँक्यू. हांव ह्या आनंदाच्या क्षणाक इतलेंच सांगूंक सोदता की ह्या टर्माची ही शेवटची आमची नगर अध्यक्ष आमी निवडलेली आसा. मागता इतलेंच की ज्या पद्दतीन सगळ्या कावन्सिलरांचो जो सहभाग आसलो, सहकार्य आसलो आनी आज 5 वर्सां आमी पूर्णरता कडेन पावलेले आसा. निश्चितच हे कांय जे दीस उरलेले आसा ते सदांच आमी लोकांच्या हिता खातीर आमी वावरतली इतलें हांव सांगता. आनी तृप्ती सावळ देसाय हिका खूब खूब शुभेच्छा दिता की तेंचो जो प्रयत्न आसा आनी निश्चितच ती यशस्वी जातली हेतून मात्रय दुबाव ना. पण ज्या पद्दतीन आमी आज मेरेन वांगडी आनी संघटीत रावलेली आसा त्याच पद्दतीन आमी हो शेवटचो जो क्षण आसा तो आनंदात घालया आनी शेवट गोड आसता तसो शेवट गोड दाखोवन फुडें येणाऱ्या आमी नगरपालिकेन परत एकदां असोच आमचो वर्चस्व आसनी इतलें मागता आनी सगळ्यांक देव बरें करूं. थँक्यू. प्रत्येक जाण आमी इनकम्प्लीट म्हणूं शकना कारण प्रत्येक जाण परफेक्ट हो कोणच आसना. जे दीस आमकां जे दिल्लेले आसता तेतूनच आमी कशी फुडें वचपाची हेचेर म्हाका दिसता जर भर दिले जाल्यार म्हाका दिसता निश्चितच 100% आमी सांगूं शकना. पण त्या वाटचालीर वचत आसतना आमकां एक शिकपाकय मेळटा आनी तो प्राधान्य जेका आमी दिवपाक जाय तो विजन दवरून जर आमी चलत जाल्यार म्हाका दिसता निश्चितच आमी फुडें पावों शकता. या 1.5 महिन्याच्या काळात मोठो मुद्दो म्हटल्यार स्टाफ कमी असल्या कारणान कामां जायना. तो स्टाफ बेगीन घेवपाची तयारी करतले. तशेंच पेडणे सरकारी कार्यालयाचे स्लॅब कोसळ्ळा हाचेर बसका घेवन निर्णय जातलो अशें नवी अध्यक्षाक तृप्तीन सांगलें. सगळ्यांत पयलीं सगळ्यांक नमस्कार करता. देवी भगवती सातेरी आनी गणपती बाप्पाच्या आशिर्वादान आयज हे म्हाका पद मेळ्ळें आसा. तशें म्हाजे वोटर्स जेंच्यांनी एक सामान्य महिला पासून म्हाका एक नगरसेविका केली आनी आतां नगराध्यक्ष. सो म्हाज्या सगळ्या वोटर्सांक हांव मना काळजांतल्यान थँक्यू म्हणटा. तशेंच म्हाजे सगळे वांगडी कावन्सिलर तेंच्या कडल्यान हांव भरपूर शिकलां आनी तेंच्यांनी सतत म्हाका सपोर्ट केल्लो आसा. सो तेंकांय हांव सगळ्यांक थँक्यू म्हणटा. आनी 1.5 महिन्याच्या कार्य खातीर आमचे मेन म्हटल्यार स्टाफांचो प्रॉब्लम आसा. सो कालूच आमची ADM लेवलान मिटींग जाल्या आनी डिस्कस जाला की आमकां पोस्ट बेगींतल्या बेगीन ते आमकां दितले. सो ते पोस्ट बेगीन हाडपाचें हांव ट्राय करतलें कारण कॉन्ट्रॅक्ट बेसिसाचेर आसलेले सगळे
तेंचे कॉन्ट्रॅक्ट सोंपला, UDC आमचो रिटायर जालो. सो ताका लागून मेन आमच्या फुडल्यान तेच एक हें आसा की पोस्ट बेगींतल्या बेगीन हाडपाचें हें हांव कार्य करतलें. इंधन प्रकल्प उबारलो तो अर्धवट स्थितीत. प्रयत्न म्हटल्यार आमी त्या आमदाराक घेवन ते मेन इंधन प्रकल्प आसा तेंच्या हेडा वांगडा उलोवन आमी तो इंधन प्रकल्प स्टार्ट करपाचो प्रयत्न करतली. सगळ्या कावन्सिलरांक वांगडी घेवन तो प्रकल्प स्टार्ट आतांच आमी पळयला काल सरकारी कॉम्प्लेक्सांतले बाल कल्याण भवन आशिल्ले पळय ताचे स्लॅब कोसळ्ळा आनी पालिकेन तांकां जागा दिवची असो एक प्रस्ताव आयला तुमचे कडेन. आयजूच हांवें हो चार्ज घेतलेलो आसा. सो आमकां ताजेर कलेक्टर म्हाजे कडेन उलोवंक ना. जर कलेक्टरान जर म्हाजे कडेन उलयलें जाल्यार आमी फाल्यां सगळे कावन्सिलर घेवन मिटिंगेन आमी डिस्कस करतलीं आनी जर जाय जाल्यार एक रेजोल्युशन घेवन मागीर ते फुडें पळयतलीं कशें. कळंगूट ग्रामपंचायत आणि कळंगूट कमुनिदाद हांच्या जोड पालवान नूतनीकरण केल्ल्या शनिवारच्या आठवडी बाजाराचे उद्घाटन फादर मारियो सिल्वेरा हांच्या हस्ते जाले. आणि कमुनिदाद हांणी दिला पंचायतीन कळंगूट पंचायतीन ते सुधरायला आणि आमकां दिला. ह्या पासत कमुनिदादीक तशेंच पंचायतीक हांव दिनवासता हें करून आमकां आमच्या बऱ्या पासत आमच्या वावरा पासत तुमी दिला देखून तुमकां दिनवासता देवाचो आशिर्वाद तुमचेर मागता. फाटीं एक दीस अशेंच लग्न जालें 25 वर्सां लग्नाचें आनी हांव तांकां विचारतालो लग्न जाल्या उपरांत आगे तुका तो खंय मेळ्ळो आनी ती म्हणूंक लागली फादर म्हापशां बाजाराक गेले थंयसर तो सांपडलो. हांगासर बाजाराक येतली तेन्ना कोणाक सांपडूंक न्हय जायत्यो वस्तू आमकां मेळटल्यो म्हणटकच फुडाराक ह्या बाजारांत आमी येतलीं आनी एकामेकाक मेळटलीं आनी आमच्यो सगळ्यो गरजो पुरो जातल्यो म्हूण हांव आस्पाक Innovated. I had a pleasure of speaking, and this is after so many years, more than 10 years, I am back on his birthday to say a few words. He is a man with a vision. Whatever he does, he keeps the interests of Goan at heart, and this can be seen. Whatever things when he was a sarpanch years back, we have observed him minutely. He was the first person to get Herswen in the Panchayat level. Then followed night salt tanker. Then most important, we are here today standing as Goans and as true Goans. Whether we are Hindus, Muslim, no part. But he was the first sarpanch in the history of Goa to install Dr. Jack Sikera statue. For this he needs trust. He was the man who has protected the state of Goa, but there are no leaders who remembers him, Dr. Jack Sikera. He was the one pioneer in installing the first statue in whole of Goa. So hats off to you, Joseph. We pray that God give you a good health. And last, I like to thank on behalf of the managing committee, Agustin, Attorney, Julia and myself for giving us this opportunity and generating an income for the Comunidad. आणि आजच्यो कोंकणी खबरो हांगा सोंपतात. तुमच्यो प्रतिक्रिया आनी सुचोवण्यो ईमेल करात newsprime@gmail.com. व्हॉट्सॲप करात 9637969244 ह्या नंबराचेर. तशेंच फॉलो करात प्रायम टीव्हीची वेबसायट, ट्विटर, फेसबूक, इंस्टाग्राम आनी जिओ टीव्हीचेर. पळयत रावात प्रायम.